शेखर गो यूट्यूब चॅनल आतां म्हापसा मार्केटान येयला. म्हापसा मार्केट म्हणजे हांगासर रॉयल्टी शॉप आहा. काल हांगा येयलो हांव व्हिडिओ करपाक आनी रॉयल्टी जे आहा आमचो उबाल ब्रागांदा तेजो हांवें व्हिडिओ केल्लो क्रिसमसाक लागून. आनी हांगासर अशें आसलेलें की लोकांक चलोंक मेळनासलें. हांगा न्हू अख्ख्या बाजारान रस्तो सगळो खलास जाला. काल सुद्दां हांवें पयलें चलोंक जायना, स्कुटर सोडूनच दी, लोक पडटाले. हांवें एकली बायल पडल्या म्हणून व्हिडिओ केलेलो. आनी आतां हांव हांगा येयलो जाल्यार पळयतालें हांगासर हें म्हणलें जादू जालो काय म्हटलें. कित्याक हांगासर पळय कॉन्क्रीट घालून बरें लेवल केला इतल्याच कुडक्याक. आतां अख्खो बाजारूय आहा पळय, बरें दिसलें पळोवपाकूय. बरें जालें म्हणून, कित्याक क्रिसमसाचो दीस आहा आनी लोक येत आसता बाजारान. आतां विचारूया आमी, आमच्या फुड्यान सावंत आहा. हें आतां कोणी केलें? हे आमच्या हांगासल्या वेपारी भावांनी सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट करून हो रस्तो सारको केलो. दिसभर ते लोकांक हांगा पडटा आसतना पळयतात आनी तांकां पळोवन पळोवन अशें वाज येयलो आनी तेणी स्वताच पयशे काडून कितें तरी करया म्हणून अशें ठरयलें. आनी उबाळ्ळो बाबान लीड घेतली आनी सगळें घडोवन हाडलें. आनी हांव तेंचें अभिनंदन करता सगळ्यां तर्फे की लोकां खातीर रस्तो करून गोवोरमेंटाची वाट पळयनासतना. कित्याक आमी 1.5 वर्स जालीं गोवोरमेंटाची वाट पळयता बाजारान रस्ते जावचे म्हणून, पूण बाजारान खंयच रस्ते काय जाल्ले ना. पूण ही तेंची पॉयंट तेंच्यांनी आपूण सुदारली. आतां भोवतेक सगळ्यांनी आपापले समोर कितें कितें आहा तें बारीक बारीक सारकें करपाचें आनी लोकांक सुविधा दिवपाची. गोवोरमेंट करता येन्ना करता, पूण आमचे कस्टमर जे आमचे पोट भरतात ते पडटा तें पळोवन आमकां दुख्ख दिसता. आतां हे मुन्सिपाल्टीन करूंक ना, हे वेपाऱ्यांनीच केलें. वेपारींनीच केलें. मुन्सिपाल्टी आतां करता करता म्हणटा, आतां टेंडर काडला म्हणटा केन्ना, पूण कोण केन्ना करतले कांय खबर ना. आतां फाटीं नोव्हेंबरान करता सांगलेलें, आतां म्हणटा क्रिसमस सिजन आसा, क्रिसमस जावन करता म्हणा. पूण सद्या क्रिसमसाचे लोक बाजारान येयल्ले आहा ते सामके हालान पडटात. प्रत्येकाच्या दुकाना फुडें लोक पडटा, नाक आपटटा, कोण पांय मोडटा. खुबशे लोकांक प्रॉब्लम जाता आनी मागीर लोक आमच्या बाजाराचे व्हेरी बॅड इम्प्रेशन घेवन चल्ले. आतां तर सामको पीक सिजन आनी फॉरेनर्स आहात, ट्युरिस्ट येता जे वर्ल्ड फेमस मार्केट पळोवपाक. आनी ही दशा पळोवन आमकां तांकां सांगपाक लज दिसता की आमचो गोवोरमेंट आजून करिना म्हणून. म्हटल्यार फाटल्या फावटी कितें तर केल्लें जेन्ना हांगासर न्हू बस्ती कितें खडी मारलेली खडी हांगासर ना. हांगासर जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम जाल्लें, कालचें मेन सोंपलेलें, तेन्ना हांगासर जेणी बेश्टो फोरमॅन 4 रोड कितें तो केलेलो. तेज्या उपरांत ते काय जावना, ती खडी सगळी आतां ती वयर येयली आनी ती आतां मागीर परत लोक 2 पावस केले हेज्या वरसून आतां ती धराना म्हणजे. आनी आतां उलोवन आमी थकले आनी कितें म्हणून उलयतलो आतां परत. उदीक भरल्या उपरांत आतां खूब कडेन पयला फाटल्यान सुद्दां उदीक भरलें काय कळना ना. उदक म्हणून उणके आसा, सगळ्या उणके आसात न्ही, उणके आसात, खळे हे आसात. खूब प्रॉब्लम आहा. प्रॉब्लम सगळ्यांक खबर आहा, पूण सोल्युशन कोणी काडटले, केन्ना काडटले आमकां कांय आयडिया ना. आतां कळ्ळें की हांगासर जी आतां ही लेन जी आहा, उबालान आमच्या लिडरशीप घेवन हांगासर पयशे काडून तेंच्यांनी पळय हें आतां इतलो कुडको केला. आतां म्हाका दिसता बाकीच्या वेपाऱ्यांकूय सगळ्यांक तेंच करचें पडटलें काय म्हणटा. म्हणजे लोकांनीच पयशे काडप, गव्हर्मेंटान टॅक्स घेवप. आतां अशें खूब कडेन आमी सुद्दां केल्या, खूब कडेन रस्त्याचेर खड्डे पडटा थंयसर सिमेंट हाडून घालून. तशेंच आनी एकलो म्हापशाचोच वेपारी तेणी कराथाड्याचेर फूल टँकर हाडून घातलेलो सिमेंटाचो रस्तो अख्खे गेल्ले म्हणून कांयच करिनासलेलें. आतां फाटल्यान फुडल्यान सगळ्याक बाजारान चलोंक मेळना. चड करून बायलां पडटात पोतयो घेवन. आनी हांगासर एक बायल पडलेली, हांवें व्हिडिओ केल्लो, तेचे फुडें एक बायल पडलेली. हेतूर आमचे ह्यो ज्यो फातरी घातल्या त्यो फातरी तेंचे रॉंग घातल्यात. आनी गॅपां आहा थंयसर पळय, गॅपांनी पांय पडटा ते भितर पडटाले ते केल्ले व्हिडिओ आमी. म्हणजे म्हापसा मार्केट अशें आहा की चलपा सारकें ना. तितूरसून 2 व्हिलरूय भितर येतात, ते लोकांक आनीक त्रास जाता. वयता थंय पयशे जाल्यार रस्ते तशेंच आहात, कांयच करूंक ना. पळया हांवें हेजेर 2-4 व्हिडिओ केल्यात. आनी तितूरसून मागीर जे वेंडर्स, आतां तर क्रिसमस सिजन, फ्रायडेचे जाल्यार पळोवच नजो, फ्रायडेचे चलोंक मेळना. सबंद वेंडर्सूच बसलेले आसतात. जो रस्तो आहा तो बी रस्तो अशे खड्डे पडलेले, अश्यो फातरी गॅपां पडलेली. ही आतां कशी खडी येयल्या वयर पळय. तसलें बी जायना जाल्यार बरो. हे पळय जालां पळय कितें तें चलोंक मेळटालें पळय. हांगा कोणी पयलें सिमेंट घातला हांगासर. म्हाका दिसता नाना मयाकारान सिमेंट घातला अशें दिसता हांगा फुडल्यान.
हे भितर आमच्या भितर आज जालें हे सिमेंट कोण तुवें घातला हय हांवें घातला म्हाजे पयशे मोडून हय ताका लागून ट्युरिस्ट मागीर आमचे शॉप ट्युरिस्टाचे शॉप न्हू ताका लागून म्हाका ते पर्सनली हांवें पयशे मोडले आतां तेवटेन घातला उबराच्या फुडल्यान आयज सकाळीं की हेंच्यांनी घालूंक जाय आसलें तें ऑथॉरिटी म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टी मार्केट कितें ती एक आमकां लस लोक घालता पावसान जेन्ना खड्डे पडटा तेन्ना लोकूच करतात कितें लोकांनीच करपाक लागलें तसो पळय हे जे बांबू बांदून दवरल्यात हे सेफ्टी म्हणून बांबू बांदून दवरल्यात कोणाचे तकलेर हांगासर जे हे सिमेंट पडलेले वयले स्लॅपाचे सगळ्याक सिमेंट पडलेले हांवें हेजेर व्हिडियो बी केल्या पण कांय फायदो जावना म्हणून हांगासर हे सेफ्टी म्हणून हेंचेर बांबू बांदलेले ते फूल बांदलेले हांगा पर्यंत बांदलेले बांबू हेंचेर हांगा पर्यंत अशें हेवटेन सिमेंट काडलें वयर आतां ते कोणे काडले ते खबर ना आनी हांगासले बांबू काडले हे तशेंच हे बांबूची परिस्थिती जाल्या पळय हेका कितलेच म्हयने जाले आनी हें अशें जालां की हे कोणाकूय तोपोवंक शकता हे पळय लोक जेन्ना बाजारांत गर्दी करतात आतां तर कमी आतां टायम जाला 7:30 जाले आतां पळय हे पळय हें भायर आहा हेजेर हांवें व्हिडियो करून दाखयला कितें तर करा ते रिपेर करा आनी काडा म्हणून हें कितें वयले दाखयला आनी मागीर हांगासर नाल्यार एक कोण हांगा वेंडर्स आपलो जागो फिक्स करूंक आहा आनी एक वेंडर्स वाडोवंक आहा पळय त्या शॉपांची एंट्री बंद जाता हे पळय हें आनीक पडात म्हणून तेंच्यांनी हें बांदलेलें म्हणल्यार हें काडूंक ना आनी तें रिपेरूय करूंक ना ते रिपेर करा आनी जाता तितलें हें काडा लोकांक त्रास जाता खूब जाणांक तोपला हें शुक्रारचे जाल्यार पळोवंकूच नाका कशें भायर आहा पळय हे बांबू हेका आमी माटो म्हणटात कित्याक वयल्यान जर प्लास्टीक घालेलो माटो जालो आनी थोड्या दिसांनी नाल्यार हांगासर एक तर कोण वेंडर्स बसतले नाल्यार हांगासर गार्बेज उडोवपाचो आनीक जागो जातलो म्हापसा मार्केटान कितें मागीर सगळे हाडटले गार्बेज हांगा उडयतले आनी तशेंच हो रोड इतलो वस जाल्लो आहा आतां हो रोडूय आतां जसो आतां तेवटेन रोड दाखयला हांवें रोड केला तो आतां होय रोड कोणाक तर करचो पडटलो ह्या वेंडर्सांक नाल्यार ह्या शॉपवाल्यांक कित्याक लोक पडटात म्हणून तेवटेन तो केला तेंच्यांनी आपले पयशे काडून गेला म्युन्सिपाल्टीन करूंक ना तो आतां हेजी परिस्थिती तीच जाल्या पावसान जाल्यार कांयच कळना हांगासर चलोंक जायना ऑथॉरिटी कोण आहा तेंच्यांनी येवन चलोन पळोवचें हांगासर आनी कितें तर करा दाखयता पयलीं रस्ते करा पयलीं हे पळय कितें जाल्या परिस्थिती ती हांगा लोकांक आपल्या पयशांनी करचें पडटा आतां बाजारांनी लोकांनी आपल्या पयशांनी केलें जशें मेन रोडूय खूब कडेन लोकांनी आपल्या पयशांनी सिमेंट घातलें तशें हांगासर हांगा कितें तर करा दाखयता आनी लोकांक पडटात न्हू तें मातशें वाचया आनी एकदां 2 वर्सां पयलीं एक बायल अशी पडलेली तेजो हांवें व्हिडियो घातलेलो CCTV हांगासर एका शॉपाची म्हाका मेळ्ळी फुटेज की दाखयलें अशी नाकान पडलेली बायल कितें तशें हांगा पडत आसतात लोक आनी त्यो गेटी आहात त्यो सकयल गेटी आहात त्यो तेजेरूय लोक पडटात ही पळय ही एक एंट्री बाजारांतून भायर सरपाची ही एक एंट्री आहा अश्यो एंट्री खूब आहात जशी तेवटेनसून एंट्री आहा जो ट्रक दिसता थंयसर आतां मातशें तर बरें आहा पयलीं जे गार्बेज पडलेले आसताले आनी सगळे थंयसर घाण जाताली आनी 8-8 दीस कचरो तसो आसतालो ते घाणीचें उदीक सकयल पावतालें आतां तेंच्यांनी तें काम बरें केलां की ट्रकान घालतात आनी आतां ते वास बी ना म्हणजे व्हरतात टायमार म्हणल्यार हांगासर कितें जालां पळय ही एंट्री आहा हे एंट्रीक एक लायट ना काळोख आहा पळया आनी तितूरसून हे पळया वाट दिसताले पळय गार्बेज पडलेले आहा आनी हांगासर आतां हो जो एक स्पॉट आहा गार्बेजचो हे कितें तर करा दाखयता हांगासर हाडून भायले लोकूय उडयतात लोकांक कचरो दिसलो काय लोक उडयता हांवें खूबदां दाखयलां हांगासर हांगा एक तुमचो कॅमेरा ना न्हू मनीस दवरा आनी जे थोडे कोण शॉपवाले जर उडयता तांकांय सांगा उडोवं नाका कित्याक तुमी तेवटेन अरेंजमेंट केल्या शॉपवाल्यांक पूण हांगा पळय ही एंट्री पळय ही भितर येवपाचें पळय आनी लोकांक हांगासून चलोंक मेळना 2 व्हिलर पार्क केल्ले आसता क्रॉस करूंक मेळना आनी ह्या गार्बेजीनसून लोक वयतले काय म्हणटा हें दाखयत आसता कितें हे पळय आनी हे पळय काळोख जाला म्हणून हे सगळे आतां हे लेबर आहात ते हांगा येवन बसतात आनी कितें करीत ते नेम ना काळोखान ह्या आतां उठल्यात ते कोणाच्यो मोटरसायकली हांगासर हे पळय अबंडंट मोटरसायकली अश्यो खूब आहात अश्यो गाडयो आहात फुडें त्यो काडा आनी क्लियर करा लोकांकूय पार्किंग मेळटलें
आनी हांगासर ते पळय थंय फुटलेलें आहा तें हांवें दाखयलेले सगळे गुणे वयर येयल्यात तें कांय करूंक ना. तशेंच फुडें 2 फातरी फुटलेले आहात. वायन शॉप आहा हिरवेच्या तेच्या फुडें त्यो आनी फातरी घालिना फुडें 4 म्हयने परत्यो फुटल्यो. आनी हें मातशें कितें करा येता पळय आतां लोक कितले चलोन वयता हांगासून ते काळोख हांगासर पळय काळोखान कितें कितें चल्लां तें कळना. पळय पळय असले लोक आहा असले हे कितें करीत तें नेम ना. आं पळय ही एंट्री आमची मार्गांव वचपाची आनी वयर स्टेप्स आहा. वयर तेंच्यांनी पयलीं शॉपां आहात हेज्या सकयलची मेजनन फ्लोर आहा तेज्या वयर शॉपां बांदलेली की पडीक जाली तशीच जाली कोणाक जिवंक ना कांय ना तशीच आहा ती. थंय 2 बॉडी सुद्दां मेळ्ळ्यो कोण थंय मेल्ले मेळ्ळे 2 तेजेरूय व्हिडियो केला हांवें. हेज्या पयलीं थंयसर दारां नासली हांवें व्हिडियो करून दारां घालूंक लायली. थोडे थंयसर टॉयलेटाक वयताले तो सुद्दां एकल्याक धरलो हांवें मुत्ता वयता ते सुद्दां व्हिडियो दाखयला हांवें कितें. आतां सुद्दां लोक वयता सायडीकसून थंयसर एक वाट केलेली आहा आनी कसले कसले ना तरे धंदे चलता. हें कितें ती हांव नको हांगासर हें चण्याकडे शॉपाच्या वयर आहात ती बांदल्यात कित्याक बांदल्यात ते आमी नको.